दाने काट मुशेना उपस कृपा उप राहुल सर स्पीकर सर डिमांड नंबर 81 डिपार्टमेंट ऑफ ट्राइबल वेलफेयर स्पीकर सर 2003 जेना आमका एसटी जे स्टेटस मेवलो तेन्ना आज 21 वर्सां जाता पूण आजून पासून जे असेंब्ली जे रिजर्वेशन मेळपाक जाल्लें तें आजून पासून मेळोक ना। हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं जाता तितले बेगीन हे जे सेंटराक वचून त्या कडेन टॉक करून हे रिजर्वेशन दिवचें। तशेंच आमचें रिजर्वेशन जेन्ना विलेज पंचायताक मेळता झेडपीक मेळता तशें मुन्सिपाल्टीक मेळता पूण आमच्या ज्या आयज पासून असेंब्लीक दिवंक ना। तशेंच लास्ट टायम आमच्या गणेश गांवकारान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना सगळे आमचे जे हावजान हें पास करून घेतलेले। तशेंच जे आमचे सगळे आमचे जे असोसिएशन आसा जी जावं उटा जावं मिशन पॉलिटिकल हांच्यानी सगळे डिमांड केल्लो बाबा आमकां जातले बेगीन दिवचें म्हणून पूण आजून पासून तें जावंक ना। हांव मागतां सीएमा लागीं जाता तितले बेगीन हें आमचें फॉलोअप करपाक। तशेंच हांव सीएमाक थँक्यू म्हणटा। लास्ट टायम जेन्ना डेली डेलिगेशन घेवन गेले तेन्ना होम मिनिस्टराकूय मेवले तेन्ना फॉलोअप जालें। तशेंच आमचें आनीकूय एक हांव रिक्वेस्ट करतां जाता जाल्यार आमचे जे लिडर आसा तांकां घेवन परत एक डेलिगेशन घेवन जाता तितले बेगीन हें फॉलोअप करपाक म्हूण हांव मागतां। तशेंच आतां आमच्या पळयल्यार 4 एसटी जे आमचे एमएलए आसात तशेंच हांव एज अ इंडिपेंडंट एमएलए कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसीन जेन्ना म्हाका निवडून हाडलो एज अ रिजर्वेशन म्हूण हाडूंक ना पूण एज अ इंडिपेंडंट जे म्हाका लोकांनी निवडून हाडलो खंयची पार्टी वो खंयचो लिडरान म्हाका सपोर्ट करून पूण आयज हांव आसा जाल्यार लोकांच्या आदारान आसा आनी अशेंच आमचें रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या जे हांगासर आनीक सुबेज आमचे एसटी जे एमएलए हांगासर आसतले। स्पीकर सर फाटी हांवें एलिक्यू जेन्ना रिप्लाय म्हाका मेवलो जेन्ना एसटी हेचेर हांवें एसटी रिजर्वेशन जे आमचे पोस्ट आसा 1136 पोस्ट जे आमचे वेकंट आसा ते हांव मागतां सीएम सरा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे एसटी भाव जे पोस्ट वेकंट आसा ते भरचे। तशेंच हांव पळयतालो जेन्ना आमचे 5 जे डीएसपी जेंकां पोस्टींग जाल्लें आयज म्हाका दिसता तेका वर्स जाता एक वर्स सुमार जालें आजून तांचें पोस्टींग जावंक ना। हांव मागतां जाता तितले बेगीन तांकां पोस्टींग करून तांचे जे डीएसपीचो पोस्ट तांकां दिवचो म्हणून। तशेंच डिमांड नंबर 34 स्कूल एड्युकेशन स्पीकर सर गोवर्मेंट जें स्कूल आमचें कुरपावड आसा तें सारकें बॅड शेपीन आसा कित्याक तें रिपेर जावपाक अर्जंट कित्याक तिंगा स्कुलाचीं भुरगीं आसता केन्नाय कितेंय जावपाक शकता। हांव मागतां सेवा लागीं जाता तितले बेगीन हें रिपेर करचें। तशेंच आमचे जे इस्कॉलान जायते आमचे इस्कॉलां आसा ते आमचे एसटी भाव आसा बाकीचे आमचे बारीक लोक आसा तांकां एक बसीक लागून भरपूर प्रोब्लम जाता। हांव मागतां कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसीन बसी दिवपाक। तशेंच आमचे गोवर्मेंट स्कूल जे शिंदोळे सांकवाळे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसीन आसा थंयसर एक स्कूल आसा आनी तें कंप्लीट बंद आसा अबावट 3000 स्क्वेर मिटर तिंगा जमीन आसा आनी तिंगा स्कूल आसा आनी तें बंद आसा। हांव मागतां जाता जाल्यार आमचे सीएम सरा लागीं तिंगा इलेक्ट्रिकल सेक्शन घालचें नाजाल्यार आमचे जीम जे आमचे जीम आयटम घालून आमचे भुरग्यांक फिजिकली फिटनस मेळतले कित्याक भुरग्यांक आमकां प्रॅक्टीस करपाक मेळटली। इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा।